नमस्कार, रवी हरमलकर, हांव अंजुणगांवचो. परत एकदा मिडियाक सगळे थँक्यू म्हणटा आमच्या फाटल्यान खंबीरपणे उभी रावल्या म्हणून. एक गोष्ट आता परत एकदा येयली, कितें सनबर्न नांव येयलें परत. बॅक डोराच्यान फाटल्या दारांसून जशी एंट्री करताच पळय, ते सनबर्न बीच म्हणून हें केलें आनी फाटल्या दारांसून एंट्री करून आज तेंच्यांनी ऑपरेशन स्टार्ट केलें आपणाचें. आतां 5:00 स्टार्ट जातली पार्टी आनी ती रातचे 2-3 जायसर चालू आसतली. हांव पयलो प्रस्न विचारपाक सोदतां पुलिसां कडेन, तुमचे 10 ते 2 जाले कितें बाबा कान बंद जाता? हे कान तुमचे कित्याक बंद जाता? दिवाळेक म्हाका अशें कळून चुकलेलें, कितें आमचे भुरगे, गांवांतले भुरगे नरकासुराक म्युजीक, लावड म्युजीक वाजयताले ते, तुमी वचून तेंचे बंद केले. हांगाच्यान पुलीस स्टेशनासून 4 किलोमिटर पयस आसा तो, तुमकां कान उगडे धरले तुमी. पण हांगाच्यान 2 किलोमिटर जे वेसिनिटी आहा तेतून तुमकां सदांच लावड म्युजीक आसता, ते पुलिसांक आयकोंक कित्याक येना हो प्रस्न आसा. पुलीस जे आसा पळय ते आमचे संरक्षण करपा खातीर आसा, पण तेचे ऑपोजीट जाला पळय ते पुलीस तेंचे संरक्षण करता आनी आमचे कांयच आयकून घेना. हेच्या फाटल्यान आनी एक कोण उबो आसा म्हणटा पळय, ते खंबीरपणे तेंच्या फाटल्यान हे सनबर्न, बाकीचे जे भायले जे येवन इल्लिगली क्लब चलयता पळय तेंकां, तो म्हणटा तो आमचो सरपंच. आमचो सरपंच सावयो आल्मेदा आमच्या गांवच्यांक केन्नाच सपोर्ट करिना. एक कसले एप्लिकेशन गेलेले आरटीए गेलेले नील म्हणून, ताका नांव दवरपाचो मिस्टर नील म्हणून हे डेमोलिशन ऑर्डर आसा. जून जावन आयज आमी एंड ऑफ नोव्हेंबर पावले, तरी पूण सरपंच हेचेर एक्शन घेना. आनी जर आमच्या गांव भावाचेर जर कोणी एक्शन इल्लिगल घातला, सकाळी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन म्हणून येता आनी सांजचो ऑर्डर काडटा इन्स्पेक्शन, आनी हेका हांगा इन्स्पेक्शन ना काडपाक कारण कितें? हांव तेचेर आरोप करतां सदांच तो सुटकेस ही तेजी फेवरेट. भितर कितें आसता तें खबर ना, तेचेर पॅनल आसा पळय तें सुटकेस तेजी फेवरेट. आनी हांवें केन्नाच पळोवंक ना म्हाज्या लायफान सरपंच 11:00 येवन 6-7 वयता पळय, तो हो सरपंच आमचो आसा पळय तो फक्त फूल टायम आसता, एक क्लायंट सोडिना तो. दिल्लीकार जे आसा तेजे एक क्लायंट सोडिना. आनी तिसरो म्हणटा तो GTDC CRZ. तुमी बाबा कितें करतात? हे जे फोव वाटले पळय दयानंद सोपटेन, हांगाच्यानूच घेवन वाटले रे फोव तूं? आतां फुडलें इलेक्शन तरी हांगाच्यानूच तयारी करतलो तूं? कित्याक आमच्या गरीब लोकांच्या पांयार कित्याक तुमी पांय दवरतात? आमचे बाबा हे आसा, आमचे बारीक बारीक हांगा क्लब आसा, हिलटॉप आसा, लिलीपूट आसा, कर्लीज आसा, शिवावेली आसा, ते आमचे गांव भाव. कितें जावं ते इल्लिगल कोण म्हणटा लिगल म्हाका तें पडलें ना, पण गांव भावांक हांव पयलीं म्हाजे सपोर्ट आसतलो. जातले जशें टॅक्सीकारांक काबार करता पळय गोवा मायल्स, तशें तुमचेय बी टायम येतलो. हें हांव सांगता, तुमकां अपील करता तुमचे कडेन बाबा वांगडा या, एकठांय या, युनिटी ऑलवेज विन्स. 2 वर्सां जालीं हांव सांगता युनिटी करया, युनिटी करया, तुमची बी युनिटी करया, सगळ्यांची युनिटी करया. जो कोण प्रॉब्लम आसा पळय तेंची युनिटी करया आनी एका प्लॅटफॉर्माचेर सॉल्व करया. थँक्यू वेरी मच. डिसोजा, चेअरमॅन ऑफ अंजुना कायसवा बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी. कंप्लेन हेज बीन लॉज्ड बाय द पॅलिसनर्स ऑफ वागातोर as regards the changing of name from Ozran Beach, Vagator Beach to Sunburn Beach. Now this person who is doing it is nobody else but Waters, who is already having a demolition order against him and who had already tried to make a road from top of the cliff to the beach bottom down. Yet he has the audacity to start changing the name of the beach from Vagator Beach to Sunburn Beach because he knows that this government as well as this panchayat can do nothing. They are inept, impotent people, and that is why he has the audacity to change it. Because by now the panchayat should have already registered a case against him for change of name of the beach. And the tourism department also should have taken action against him. But why are they quiet? Because they are all under the shadow of Sunburn, which EDM festival, which is supposed to be coming here, and which they have conveniently said that they are going to stop it, and they don't want to do it.
Does door. Yes, sunburn. Last minute tak, ye panchayat and ye government last minute tak tenka permission ditele so that ami court and voice no munan te permission last minute tak ditele and sunburn korun getele. And ye police jo amka rakpak asa te tenka rakpak dhauntele. To baba boininu ugras dorai. Ye sunburn should not be done at all and the panchayat has to take action against this person for first and foremost changing the name of the beach from Ozran Beach to Wagatar Beach to Sunburn Beach. And secondly, he cannot do the launching because he has a demolition order against him, which the panchayat has to issue him notice for that. So we now leave it up to them, but this all these people here are gathered here. They are going to give a memorandum to the police inspector and also to the sarpanch of this village for taking action against this person, whoever is the event management of Sunburn Lounge, as he calls it. It is Waters Lounge, and he has changed his names hundreds of times so that he can circumvent the laws. दिम तुकाराम मालवणकर हांव रावता वागातोरा म्हणजे शापोरचो हांग जल्मांवय हांगरूच येयल्लो आहा. आयज आमच्या वागातोरात बीच म्हणून आयज वॉर्ल्डाचे फेमस आसले आनी आयज तो रवी वर्मा म्हणून कोण येयला बाय फोर्सली आनी आतां तो नांव सन्मान बीच आपूण ओनर म्हणून आमचे एक जे वागातोरचे नांव घाण जे करता पळय सन्मान बीच हो दाखयता हे पळयात हे तुमकां दाखयता हे सन्मान बीच म्हणून नांव तेजें आहा. दुसरें हे आंगुरी घातलेलो आसा सनबर्न बीच हे पळय हें हे पळय. आनी तिसरें म्हणजे शियार झाडाच्या भितर हे बांदलेले पळय आहा ही तेजी बिल्डींग कितें रहा हे पळय ही तेजी बिल्डींग आनी हाका एक 25 मिटर सुद्दां शियार झेड ना. आनी जर तर आमच्या गोंयच्या एक भुरग्यान गोंयच्या जावं आमच्या वागातोरच्या भुरग्यांक कोणेन तर आपल्या स्वताच्या भाटान कितें घातलें जाल्यार हो गव्हर्मेंट आनी ही पंचायत म्हणपाक येता. हेजे डॅमोलेस ऑर्डर आसतना अजून पासून ही पंचायतीन एक्शन घेवंक ना जावं ह्या गव्हर्मेंटान जावन कलेक्टरान एक आमच्या हांगलो गोंयचो भाव एक आसलो तेणी घातले तेजी डॅमोलेस केले आनी आमचेच हांगल्लेच सुद्दां तेंचेर ऑर्डरी घालूंक आसता पूण हेंचेर घालिना. आनी हें तर अशें जालें जाल्यार हे वागातोर बीच म्हणून जे वर्ल्डाचेर फेमस आसा आनी वागातोरान खंय वचपाचें की सनबस बीन हांगा जीव हांगा जियेवपाचें कांगर मारपाचें भायले येवन येवन दादागिरी करतले आनी पंचात पंच बीनचे खंय न्हिदल्या हे पंचांक तोंड ना सांगपाक बाबा हें उपकारचें ना. आनी कोणेन तेका एनओसी दिल्या बाबा हे सनबस बीच करपाक की स्वताची प्रायवेट म्हणटा तो आपली हे कोणाचें बीच हे गव्हर्मेंटाचें काय कोण तेजे बीच हें आमकां कोण जाय काय आमच्या वागातोरकाराचें आमी हांगा जल्म हांगा बेश्ट जाले आतां हेज्या फुडें कितें जातलें तें व्हडलें जातलें आनी हेजेर गव्हर्मेंटान एक्शन घेवंक जाय ताबडतोब सनबर्न बंद केलो तर ही पार्टी आतां चालू आहा आयकूं येता नाल्यार येवची गव्हर्मेंटान हांगा स्वता येवन पळोवची त्या प्रमोद सावंतान येवन पळोवची बाबू आजगोंवकारान येवन पळोवची हांगर हें कितें चलता पळय हांगर पार्टी दिसांनी रात वचता पळय ताका तेजेर कांयच चलना नाल्यार आमी आतां दवरया कॅजिनो पणजे पणजेचे आतां काजिनो पणजे हे आमचे सिटी ती कॅजिनो म्हणून दवरचें व्हडलें नांव कोण हें कितें करतलो. हांव ह्या गांवचो पदवीगार कसो हांव म्हज्या गांवकारां बरोबर आसा. आमी ह्या प्रॉब्लमांनी आमी रिलीजन पळयनात कसली वस्त पळयनात ही आमच्या गांवांक जें कितें बरें आसूंक जाय तेंच आसूंक जाय त्या भायर असली वस्तू आमकां नाका. नांव चेंज करप मागीर आमच्या लोकांक हॅरस करप आनीक बोलत्यांकूच चान्स दिवप हें म्हाका दिसता सामकें आमच्या गांवचेर एक आड वस्त आनी ह्या खातीर सगळो लोक हांगा एकठांय जालेलो आसा उगडास करूंक की आमकां आमच्या गांवचें पडलेलें आसा आनी हे भाशेन आमचो गांव विकून दिवचो न्हू आनी सगळें बरें तें आमच्या गांवांत आसा तें आमच्या गांवकारांक फायद्याक पडटलें हे भाशेन तुमी दवरचें इतलेंच आमचें मागणें. देव बरें करूं. Okay.